हुनी हुनी प्याजी घेवरू एक नॉनचे उठू जोलारी आहा आईचे रेसिपी मिक्स्ड वेजिटेबलाचे नॉनचे हांगावा गुंटूर मिरसांग यूज करतास या चड थीक ना नॉनचेक लायक कलर दिता गुड्डी मिरसांगे घालयता 150 ग्राम म्हळ्यार मुक्काल शेर मिरसांग काडतास 100 ग्राम सासम मिरसांग आनी सासम वत्तांत अर्द घंटो सुकोवन मागीर निवोवन वांटूचे काडचे आनी 1.5 लिटर उदक काडतास हे खंयचे नॉर्मल बॉटल यूज करून आमी मेजर करयता 1 कप एक्स्ट्रा उदक घालतास ह्या उदकान आमी कॉलीफ्लॉवर धुवचे काडतास ती त्या उदकाक 1.5 मुष्टी मीठ घालून घेवन समज खतखत काडून घेवया एक उडा खतखत आयल्या नंतर गॅस ऑफ करून निवोचक सोड्या नॉनचेक तरकारी एक आंबो 2 कॅरेट एक गाऊनचे तवशे 3 तरणी मिरसांगी 3 दुकून 4 कॉलीफ्लॉवर 2 कुडको मँगो जिंजर पूरा तरकारी एक सुके आंगठींतू पुसून घेवया आनी ह्या मँगो जिंजराचे साली काडून घेवया हाजी पुरमोळू आंब्या मणकेची बट रुची आल्ल्याचे हांगा मँगो जिंजर ना जाल्यार नॉर्मल आल्ले यूज करयत कॅरेटाचे साले काडून घेवन पुरा कटकोन घेवया आनी ते 1 कप मिठा उदकांत कॉलीफ्लॉवर कटकोन घेवन एक वेळ मिक्स करून घेवन ते घालून रेडी करून घेवया तरकारी मीठ घालच्याक 1 मुष्टी मीठ आतां एक कुप्पी बाटलेंत तरकारी घालून ताजे वयर मीठ घालून तशीच एक लेयर करया बाटली बरो येता ना तरकारी घालून अशी ओतून मागीर मीठ घालका धंगणी घालून घेवन समय एक वेळा हलोवन घेवया आनी 1 दिवस तशी दवरून घेवया आतां नेक्स्ट दिवस तरकारी थोडे उदक सोडला मसालो वाटूच बशी पुडाय ग्राइंडर ताजी फातोरू कॅप स्प्रिंग पुरा कंप्लीट ड्राय आसका आनी क्लीन आसका आतां बॅच वायज मिरसांग घालून घेवन थोडे थोडे मिठा उदक घालून घेवन वाटूया धांगणी ओपन दवरून मसालो वाटूका हांगा मिठा उदक कंप्लीट निवल नंतर मात्र यूज करका 1 इंच हळदी पिट्टून घेवया मिरसांगी हद ल्हान जाल तक्षण ते हळदी कुडको घालून घेवया जाय जाल्यार तशीची मिठा उदक घालून घेवन वाटूया 1-2 मिनिट सोडून सासम घालून घेवया आनी जाय जाल्यार तशीची मिठा उदक घालून घेवया सासम हद ल्हान जाल तक्षण 5 ग्राम हिंगाचे पेस्ट घालून घेवन आतां ह्या मसालो ल्हान जावते वाटून घेवया आतां ऑलमोस्ट मसालो रेडी जाला हातान आपडतना कसनेची वरल तशी फील जायना आतां त्या मिठा घालल तरकारी एक तोपान घालून घेवन नॉनचे मसालो ताका घालून घेवया नॉनचेक मसालो वाटयतना रगडो यूज करका आनी मिठा उदक घालून घेवन रगड एक वेळा धुवन घेवन त्या रगड्या उदक तोप घालून घेवन एक वेळा सम मिक्स करून घेवया हांगा नॉनचेत चड धाट येना चड पातळ ना परफेक्ट आसा तुमकां जाय जाल्यार तशीच हांगा मिठा उदक घालून घेवन एडजस्ट करया ती तोवपाचे धांगणी अर्द धमकून अर्द घंट नंतर बाटलींत भरया ह्या नॉनचे केली तक्षण सर्व करूक रेडी हुनी हुनी प्याज थोडे तूप आनी नॉनचे सो हांगा एक टीप कसं म्हळ्यार नॉनची घालतना केन्नायची कुप्पी बाटलीची यूज करका आनीक कसं म्हळ्यार चमचे स्टीलर चमचे यूज कर जाल्यार त्या नॉनच्या बाटली भितर सोडूनच म्हळ्यार चमचे रस्ट येता कारण नॉनचे मणके म्हळ्यार विंगड नॉनच्या मणकेची हे कंबे कॉमन ना म्हळ्यार केली तक्षण इन्स्टंट जेवण सर्व करता सुपर जाता